सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. फटकिऱ्या प्रवाद्या विशांत 17 गेया. ते तुमचेशी बकऱ्यांच्या वेसान येतात, पण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागटां. तांच्या फळांनी तुम्ही तांची वळख धरतल्यात. कांटेरींत दाखो कोंटोंक मेळनात वा सराट्यार आंजुरांय काडूंक मेळनात. तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना, आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातर नवच्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचे उतर हे. वखडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचनो. ह्या आधुनीक संवसारांत मनीस संपर्क माध्यमाचो गुलाम जाला. ह्या संपर्क माध्यमाच्या प्रभावाक इतलो वळख जाला की ल्हान भुरग्यां तावन व्हड प्रायस्ता म्हणसर खंयचोय एक संपर्क माध्यमाची साधना सोडून घेवंक नाका. ती नासतना तांकां उपगून भोगता. संपर्क माध्यमां दाखल्याक सांगचें तर मोगाचेनो कंप्युटर, मोबायल, या अंतरजाळ इंटरनेट आमी म्हणटा, आनी तशेंच टेलिफोनां, खबरे पत्रां आसूंक पुरो, आनी खंयची हर एक संपर्क साधनां आसूंक पुरो. पूण ती साधनां मनशाक इतलें धन्न घेतात की ती सांडूंक कोणाकच नाका. आज ल्हान भुरगें तावन एक प्रायस्त म्हणसर हर एक व्यक्ती संपर्क माध्यम उपयोग करता. तुमी आतां भायर वचून ती रोडार पळयलें तर ती धाकटीं भुरगीं आपणा इतल्याक उलोवन येतात. एक सुरें आसल्यार उलोवन येतात. आदीं एक सुरें एकल्यानच उलोवन वतना आमी सांगतले हांव हाका कितें पिशें लागलां काय. पूण आतां तुमी तशें सांगूंक गेल्यार खंडी जावन सूख जाता, कित्याक ती फोनार उलोवन आसतात. एकल्यान एकलो रोडार येतना सोलोवन हांसून येता तर या डॅन्स करून येता तर आमी आतां सांगूंक जायना ताका पिशें लागलां म्हणून, कित्याक ताच्या कानांत इयरफोन आसा, तो म्युजीक आयकोन आसा. आज संपर्क माध्यम व्यक्तीक इतलें आतां घेतलां की ह्या नियंत्रणान घेतलां की खंयच्याय व्यक्तीक संपर्क माध्यम सोडूंक नाका. आदी म्हाका अवकाश मेळटा आसतना, ह्या वेळ मेळटा आसतना आमी मलगड्या विशयांत उलयतले हांव, ह्या देवा विशयांत उलयतले हांव, ह्या तशेंच कुटुंबा विशयांत, पिरगसे विशयांत, याजक विशयांत उलोवंक आमकां सबार अवकाश आसतले, वेळ मेळटलो. पूण आज वेळ ना. आज वेळ सकड संपर्क माध्यमांत भुरग्यांक घरा आयिल्ले क्षणे सुरू जाता मोबायल गेम्स, चॅटिंग, आनी तशेंच पिंतुरां पळोवची टीव्हीर, तांचे सिरियल्सां, सबार संगती संपर्क माध्यमांत मनीस बिजी आसता. आनी भुरग्यांनी सांगचें आसा हें म्हजें लॅपटॉप, हें म्हजें कंप्युटर, हें म्हजें मोबायल, हें म्हजें इंटरनेट, हें म्हजें ब्रावजींग, ही म्हजीं पिंतुरां, म्हजें. आनी असल्या बिजी वातावरणांत आनी इतल्या बिजी वातावरणांत मनीस आसा की, इतल्या राटावळेन मनीस आसा की आज देवाचो उडास काडूंक अवकाश ना. ह्या आत्मीक चिंतना विशयांत, आत्मीक संगते विशयांत चिंतूंक अवकाश ना, वेळ ना. आनी देखूनच मनीस आज संपर्क माध्यमाच्या नियंत्रणाक इतलो आयला की आज मनशाक हेरांची मानवीक मौल्यांक गुतना हेरांची वळखच ना. आनी देखूनच एक जाणटो म्हणटा आज भुरगीं आनी युवजनां आतंकांत जियेतात. आज भुरग्यांची आनी युवजनांची जिणी आतंक भरलां. सबारांनी सांगचें आसा मोगाचेनो, आज ह्या भुरग्यांक ह्या युवजनांक आत्मीक मानवीय मौल्य नात. माया मोग ना, सोसणीकाय ना.
आज युवजन निराशेची भावनांत भरल्यात आणि देखून असो आम्ही हर एका दिसा पत्रांनी वाचता, खबरे पत्रांनी वाचता जीवघात, अत्याचार, लैंगिक शोषण, बलात्कार आणि अंतर्जाळ एडिक्शन म्हणटा आणि एक आतां सुरू जाला अंतर्जाळ एडिक्शन. आणि आजूच हांवें पेपरार वाचलें बेंगळुरांत निमान्स आयकलां तुमी जावंक पुरो. ते निमान्सांत एक केंद्र प्रारंभ केलां, इंटरनेट डी एडिक्शन सेंटर म्हणून. आणि आमच्या गांवांत हांगा सुरू जावंक पुरो इंटरनेट डी एडिक्शन सेंटर. आदीं पुरा सोरो सोडोवंक एक डी एडिक्शन सेंटर आसतलें, हे ड्रग्स सोडूंक एक डी एडिक्शन सेंटर आसतलें. आनी आतां इंटरनेट डी एडिक्शन सेंटर आनी थंयचो मुखेली प्रोफेसर मनोज कुमार शर्मा अशें सांगता, आमी शेनवारांचे मात्र थंयसर भुरग्यांक तशेंच युवजनांक डी एडिक्शन सेंटर प्रारंभ केल्लें आनी तांकां तांचे इंटरनेट ह्या आंतरजाळांत तशेंच मोबायल सोडूंक, अति उपयोग करचें सोडूंक तांकां थंयसर आमी तरबेती दितले. आनी आज इतलीं भुरगीं भरल्यान गी, इतलीं युवजनां भरल्यान गी, आमी हेरा दिसांनी सुरू करूंक प्रारंभ करतले. आज एडिक्शन सुरू जालां अंतर्जाळ इंटरनेटा थंय, व्हिडिओ गेम्स थंय. आनी देखूनच आतांची भुरगीं पळया, घरा येयल्ले तक्षणे तांकां उलोवंक टायम ना, खंयचीय संगती आवय बापाय कडेन उलोवंक टायम ना. आमच्या घराची वातावरण आज पळया बदलल्यांत. आज आमची घरां उबार आसूंक पुरो, व्हडली बिल्डींग आमची आसूंक पुरो, पूण त्या घरांत आसून खेळून उलोवंक संदर्भ या अवकाश ना, वेळच ना. मागणे करूंक टायम ना. आदी मागणे करूंक तस्सो टायम तस्सो वेळ म्हूण आसलो. आज आमी मागणे करचें सिरियल, केदळा सिरियल मुक्त जाता आनी तेदळा ब्रेक आसता त्या टायमार मात. आनी एक काळ येवंक पुरो अरे एका ब्रेक टायमार मागणे एक तरस. म्हाका असली स्थिती आयच्या संवसाराची जाल्या. आज आमचे रोड विशाल आसूंक पुरो, ब्रॉड आसूंक पुरो, पूण आमची मत इतली अशीर जाल्या की, आमची चिंता इतली अशीर जालां की आमकां हेरां थंय उलोवंक नाका, हेरांची वळख धरूंक नाका. आमी एक आमच्या घरांत जियेता, आमचे व्हडलो बंगलो आसा, आमचे फ्लॅट आसा, पूण आमच्या शेजारच्यांची वळख आमकां ना. हाका कारण मोगोचे न्हू, मनशाचें अशीर मनोभाव आनी ताच्या चड वर्ते मोगोचे न्हू अंतर्जाळ एडिक्शन, या संपर्क माध्यमाक नियंत्रण ना. आज संपर्क माध्यम आमचे वयर नियंत्रण घेतात, आमी संपर्क माध्यमाचेर नियंत्रण घेवंक जायना. आनी तल्या परिस्थितींत आमी आसा. मोगोचे न्हू अरी एक संपर्क माध्यमां, ते टीव्ही जावंक पुरो, मोबायल जावंक पुरो, इंटरनेट जावंक पुरो, या खबरे पत्रां जावंक पुरो, अरी एक संगती मनशान सोदून काडिल्ल्यो मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर, मनशाच्या उदरगते खातीर. त्यो हर एक संगती पाड म्हूण सांगूंक जायना. केदळा पाड जातात म्हळ्यार मोगोचे न्हू ताचो अतीव प्रयोग आमी करता, या ताचे वयरच अवलंबून आसता. तें सोडून आमकां दुसरें कितेंच नाका म्हणल्यार बरी बगता तवळ एडिक्शन सुरू जाता मोगोचे न्हू. आज युवजनां या भुरगीं तांचें गरजेचें विसरून, तांच्या जिवितांत कितें गरजेचें तें विसरून वायटाक वळख जावंक न्हू. खबरे पत्रांनी हर एका दिसा आमकां आयकूंक मेळटा जीवगत, निरासपण, या लैंगिक शोषण, अत्याचार हर एका दिसा आमी वाचता मोगोचे न्हू. आज मोलानांत जिवितांत मोलां मोग बोगसाने सोंसणीकाय उणो जाला, वेळाचो दुरुपयोग हर एका दिसा चलता मोगोचे न्हू. आनी असल्या संदिग्ध परिस्थितींत आमच्या युवजनांक, आमच्या भुरग्यांक पाद्रे पियो, या आमचो सांत पियो एक मार्गदर्शन जावन आसा, एक देख जावन आसा. ताची नितळ जिणी जियोन, ताची नितळ जिणी हर एका युवजनांनी पळोवन शिकाजी आज. आनी कसली जिणी पियोची जावन आसली. पियो आधुनीक संत म्हूण आमी म्हणटा, आधुनीक माध्यमाचो संपर्क माध्यमाची वळख ताका आसली. तोय त्याच संवसारांत जियेल्लो, आमचेच काळार तो जियेलो, आमचो सन जावन आसा. पूण ताची संपर्क माध्यमां कसलीं जावन आसलीं मोगोचे न्हू. ताचें संपर्क माध्यम जावन आसलीं देवाचें उतर, युकरिस्तीक बलिदान, मागणे आनी कुमसर प्राजितसो सक्रामेंत. देवाचें उतर तो वाचतालो, युकरिस्ताचें बलिदान तो भेटयतालो,
मागणे तो करतलो आनी तेंच ताका मेळिल्ली क्रिस्ताची वळख देवाची वळख हेरांक तो दितलो. दिसाची 16 वरां येवक्रिस्त आनी कुमसारान तो करशितलो. मग असलें जिवीत नितळ जिवीत तशें जावन आसलें. आयच्या वाचपांत आमी दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें देर सांत पावलो आमकां सांगता आमी जोडिल्लो आत्मो देवान आमकां दिल्लो हो संवसाराचो आत्मो न्हय. तो देवान आमकां दिला. तो आत्मो ह्या संवसाराच्या विशांत आमकां कितें बरें कितें वायट म्हूण कळीत करता. जो आत्मो खरो आत्मो त्या व्यक्ती थंय आसा ताका अर्येकल्या व्यक्तीक तो कळीत करता कितें बरें कितें वायट. देखूनच सांत पियो कितें बरें कितें वायट जाना आसलो आनी तली जिणी ताचें आपोवणें ताचें मिसांव ह्या संवसारीक कितें ताका देवान दिल्लें तेणें जारी केलें. आनी आज अर्येका युवजनांक अर्येका भुरग्यांक माध्यमाच्या वायटाक वळख जाल्ल्या प्रभावाच्या वायटा वळख जाल्ल्या भुरग्यांक तो एक देख दिता आनी एक बरी जिणी जियोंक एक मार्गदर्शन दिता. आज सांत पियोची जिणी अर्येका भुरग्यांनी अर्येका युवजनांनी घेवंक जाय आनी ती जावन आसा विंसोवन बऱ्या आनी वायटा मदें विंसोवन. आज मोबायल आसा इंटरनेट आसा तें केदळा बऱ्याक तूं वापरताय खंडी जावन तें बरें फळ दिता. तेंच आमी शुभ वर्तेंत आयकलें बरो रोक पाड फळ दिना. आनी तुमी काजराच्या रुखार वचून आंबे पळोवंक जायनात. आंब्याचे रुखार मात आंबे मेळटात. केदाळाय बरो रूख बरें मात दिता. पाड रूख केदाळस केदाळाय पाड दिता. तशेंच बरी माध्यमां ह्या माध्यमाची खरी विंसोवन आमी केली तर खंडी जावन थंयसर बरेंपण आमकां लाभता. तर मगचनो जो कोण खोट्या माध्यमाची विंसोवन करता जो कोण वायट आयकता वायट पळयता त्या वरवीं खंडी जावन वायटच जाता बरें जावंक साध्य ना. जो कोण लैंगीक हिंसात्मक संगत्यो प्रदर्शन करची ती माध्यमां पळयता एका दिसा पळयता आनी तसो वापर करता. सामाजीक नैतीक स्थिती समाजींत आज ओडणूक काडूंक तो कारण जाता. आनी आज सगळ्यांनी आकांत भरला प्रत्येक जावन युवजना थंय मगचनो आज अवघडां करतात. आज लैंगीक शोशण करता अत्याचार करता जीवघात करता. आज युवजनाच्या जिवितांत निरासपण घडलां. हाका कारण जावन आसा नियंत्रणांतलें माध्यम उपयोग करून. आनी तशेंच आज विद्यार्थी युवजन वेळाचो विबाड करतात. इन्स सोशल सायट सोशल नेटवर्क आमी म्हणटा सामाजीक माध्यमां आसात सबार तें जावंक पुरो व्हॉट्सअप जावंक पुरो फेसबूक जावंक पुरो आनी गेम्स जावंक पुरो मोबायल गेम्स आसात वेळ विबाड करतात. खंडी जावन तें बरें पूण नियंत्रण नातल्लो उपयोग खंडी जावन पाड जाता. तांचें शिकाप पाड जाता पिड्ड्यार जाता. तर मगचनो सबार जण आमी पळयलां तांच्या मतीचें समतोलन ओगडावन घेतलां. थोड्या दिसा आदीं एक वर्सा आदीं आमी आयकल्लें एक भुरगो कितलींगी वरां 24 वरां दिसाची कितलींगी वरां गेम खेळून मतीचें समतोलन ओगडावन मेलो. जावंक पुरो आमची भुरगीं आसात तांकां वेळ आसा टायम आसा मोबायल तांच्या हातांत दिला व्हिडिओ गेम्स खेळटात पिंतुरां पळयतात पूण केदाळा तें सड जाता तवळ तें मारेकार जाता. तर वडिलांची जबाबदारी कितें. आज वडिलांनी कसली जबाबदारी घेजय. भुरग्यांच्या प्रायतेकीद तांकां माध्यमाची वळख दिजय. आनी दुसरें मगचनो युवजनांनी तुमच्या कुटुंबांत युवजन आसात धार्मीक नैतीक तशेंच सामाजीक तशेंच दैवीक स्पिरीट या दैवीक मोग शिकोवची या देवस्थानाची वळख दिवची ती माध्यमां तांकां दियात. थोडो वेळपणी ते ताचो उपयोग करून दीत आनी तो वेळ खंडी जावन बरें जातलें. आनी सगळ्याचे की चड गरजेचें मगचनो संपर्क माध्यमाच्या वयर नियंत्रण. संपर्क माध्यमान आमचे वयर नियंत्रण घेवचें न्हय आमी संपर्क माध्यमाचेर नियंत्रण घेजय आनी तो वेळ खंडी जावन ती संगती संपर्क माध्यम आमकां ग्रासूची नात ती ग्रासूची वागटां जावची नात. हर एक रूख बरें फळ दिता म्हणटा जेजू. खंडी जावन आमच्या कुटुंबांत केदळा 3
पाद्रे पियोची नितळ जिनी आमचे थंय आसा, तेंच देवास्पण आमच्या कुटुंबांत आसा, तेंच मागनाचो वेळ आमच्या कुटुंबांत आसा, तेंच येवक्रिस्ताचें बलिदान मागणें जावन आसा, येवक्रिस्ताचें बलिदान कुटुंबाचें आनी तें आमच्या कुटुंबांत आसा. खंडी जावन आमचे युवजन शिकतले जेजूचो मोग करूंक, दैवीक संगती विशयान चिंतूंक आनी तशेंच देवाचो मोग करूंक, मागण्याचो मोग करूंक. आनी खंडी जावन दोन संगती ते जाणा जातले. पयले सुवातेर तांकांच ते जाणा जातले, कितें बरें कितें वायट तें जाणा जातले. आनी दुसरें भावार्थांत परिवर्तन जावन संवसारांत बदलावन हाडूंक तें कारण जातलें. ट्रान्सफॉर्म बाय फेथ ट्रान्सफॉर्म द वर्ल्ड. भावार्थान ते पयलें परिवर्तीत जातले आनी सगळो संवसार परिवर्तीत करतले. देखून मोगाचें न्हू, साम पियो आपल्या जिवितांत आपले मिसांव जाणा जाल्लो, आपणें आपोवणें कितें म्हणून जाणा जाल्लो आनी तेंच आपोवणें तें जियेलो आनी तेंच आपोवणें हर एका युवजनांनी पाळोवन ताचें मिसांव खरें मिसांव वळखून घेवन ह्या संवसारांत सामाजीक उदरगती खातीर, कुटुंबाच्या उदरगती खातीर आनी हो सगळो संवसार बदलोवचे खातीर वावरून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमेन.